प्रत्येक कॉमन मनशान रस्त्यार येवन अपील करची पडटा। हें सगळ्यांच्या दुर्दैवाची गजाल आसा। आनी पयली गजाल दुर्दैवाची गजाल कित्याक म्हणटा हांव, मदर तेरेसाचे हांगासर एटलिस्ट तिणें जें काम केलें पळय तें काम आनीक 100 लोकांनी गोंयान इन्स्पायर जावन फुडें करचें आनी तिजी वाट चलची म्हणून हें हांगासर चालू दवरपाक सगळ्या वाटेनी सगळ्यांनी सपोर्ट करपाक जाय। म्हाका जाल्यार आज पर्यंत खंयच्या पॉलिटिशियनांनी उलयलां अशें दिसना। प्रत्येक पॉलिटिशियनान एक क्वेश्चन करपाची सगळ्या मिडियांनी आनी विचारपाचें की मदर तेरेसाच्या इव्हेंटाक सगळे हितून तुमी शामील आसता, लोकांक पळोवन शामील आसता काय खऱ्यांनी मनांतल्यान तुमकां शामील जावचें आसता, हें क्वेश्चन करपाची गरज आसा। जे भशेन हांव लायव्ह आतां पळयतालो, एक बायल मनशान सांगलें की हांगासर 150 करोड्साचो खंय ह्या प्रॉपर्टीचो वॅल्यू आसूं शकता। एक गजाल सांगूंक सोदता आनी जो कोण हांगासरल्यान तांकां सिस्टरींक फुडें दुसरे कडेन ट्रान्सफर केला पळय तांकां सांगूंक सोदता, मनशाचो वॅल्यू जो आहा पळय तो कोट्यांनी तुमी कन्सिडर करूंक शकना। आनी जें काम जें मदर तेरेसान केलां पळय तें 150 कोटी कितें रे, जें काम तेणी केलां पळय आयज भारतान तें खंयच कंपॅरिजन करूंक शकना। सो आज वायट एकाच लागून दिसता की आमकां एक्टिविस्टांक आनी सोशल वर्कांनी बाकीचे कॉमन मनशाक हांगासर येवन तिजे लागून आनी तिजें काम जें आसा पळय फुडें व्हरचें आनी हांगासर उरचें म्हणून आमकां हांगासर वॉयस रेज करचें पडटा। इट इज अ शेम, इट इज एक्चुअली अ शेम। आय वूड लायक टू क्वेश्चन ऑल अदर MLAs रुलींग एज वेल एज ओपोजिशन, तुमचें तोंड कित्याक लागून बंद आहा? ते 150 करोड्सांचे तुमचो शेअर आहा? क्वेश्चन मार्क हा? नाजाल्यार डिफेमेशन केस घालपाक लागून तुमी मुद्दम मुखार सरता। 40 आमदार जे आहा पळय तांकां फर्स्ट क्वेश्चन आसा तुमचे कडेन कॅपेसिटी ना हें सेफगार्ड करपा लागून। दीस इज एन आयडेंटिटी। दीस हांगासरल्यान कितलेशे लोक आहा पळय ते बरे जावन गेल्ले आसात। दुसरी गजाल म्हाका विचारपाक जाय की अशी कमी ऑर्गनायजेशनां आसा जे लोकांची काळजी घेता। पणजेन गिरेस्त आसूं शकता, गरीब ना जावं शकता पणजेन, पूण हें जें आसा पळय तो ऑल ओव्हर गोवाक लागून हांगासर बांदिल्ले त्या टायमाचेर डोनेट केल्ले, एम आय रायट? डोनेट केल्ले। सो गरीब गांवांनी गरीब आहा, गांवांनी गरीब आसा। जर तर ना न्हू कोण म्हणटा जाल्यार म्हाज्या वांगडा एक रायडाक येवपाक शकता, हांव तुमकां दाखयता। केपें, सांगे, काणकोण खंयच्या वाड्याचेर जो आसा पळय इवन पेडणे ते सायडीन तितलेशे गरीब आसा आनी त्या गरीबांक लागून सेवा जे करपा लागून ऑर्गनायजेशन आहा तांकां सपोर्ट मेळपाक जाय, पाठिंबो मेळपाक जाय। 150 करोड्साचे आशा धरून हे हांगासर हें करिनाका। सो ही वायट गजाल आसा सद्या प्रेजेंटली की सोशल वर्क करपी ऑर्गनायजेशन्स आसा, इन्स्टिट्यूशन आसा, थंय सुद्दां तुमचो दोळो आसा म्हळ्यार सगळ्यांच्या दुर्दैवाची गजाल आसा। आनी म्हाका दिसता की हांगा इमिजिएटली सरकारान ज्या भाशेन सपोर्ट करपाक जाय तेंच्यांनी पावल दाखयचें पडटलें, न्हू की सिंपथी घेवन मागीर करप। आज गरज आसा की हें हांगासर आसा ते म्हाज्या पावलो कितलो अनवेड मदर्स मागीर डेस्टिट्यूट्स मागीर इतलो लोक जालो हिशोब ना येता। सो रिक्वेस्टिंग प्लीज डू नॉट कंपेर द ह्युमन लायफ विथ मनी आनी सोशल वर्क विथ मनी। आयज काल तुमकां कितें दिश्टी पडटा, जमनीचो वॅल्यू जो जालो न्हू 150 कोटी म्हळ्यार हांगासर कितें तरी व्हडलें हाडूंक शकता म्हणून अशें तुमचें स्वप्नां जातात, सगळ्यांचें स्वप्नां येतात। पूण हें जें हांगासर ह्या एरियेंतल्यान जें बरें जावन गेलां पळय तांच्या भितर विचार करा। मे बी तुमचे पेरंट्सूय आसूं शकता, आयज तुमचे कडेन दुडू आयले आसतले, तुमचे पेरंट्सूय आसूं शकता हांगासर येवन गेले। सो हें सगळ्यांक एक शिटकावणी आसा, प्लीज डू नॉट डू दीस।